फाटल्या म्हयन्यासावन ट्रायबल खाते आयुक्त आणि अध्यक्ष नाशिल्ल्यान जायत्या समस्यांविशीं पत्र सादर करून प्रस्नांक जाप मेळूंक ना। अधिकारी नाशिल्ल्या विभागात लोकांची कामां फुडें कशी वयतली, आरजीपी फुडाऱ्यां सयत आदिवासी वांगड्यांनी प्रश्न केला। तशेंच सरकाराक धारेर धरत तांणी उजरावन काढले। आम्ही पळयता की गोंयचो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हो प्रत्येक वेळा एक भाशण दिता, एक स्लोगन दिता, अंत्योदया, सर्वोदया आणि ग्रामोदय। आता तो स्लोगन कित्याक लागून आसा, हो स्लोगन कोणाक लागून आसा? जेन्ना आमी आतां ट्रायबल हितून गेले, एसटी कमिशनान गेले, एसटी कमिशनान चेअरपर्सन ना, एसटी कमिशनर ना, आणि जेन्ना आमचो कागद घालपाक वयता ते म्हणटा अजून पर्यंत अपॉइंटूच करूं ना। जेन्ना रिटायरमेंट जालें रोखडोच दुसऱ्याक हाडून दवरपाक जाय आनी दुसऱ्याक हाडून आमच्या एसटी बांदवांचे जे प्रश्न आसा, एसटीचे प्रश्न जे आयकून घेवपाक जाय आसले। आयज आमी थंय गेले, आमकां फक्त लेटर इनवर्ट करचें पडलें, इनवर्ट करून आतां भायर सरले। आतां हितून इतलेंय कळटा, जी स्लोगन आसा, जी भाशणां आसा, हो बीजेपी सरकार दिता, हो फक्त नांवा पुरती दिता। ही एडवर्टिजमेंट टॅक्नीक, ही एडवर्टिजमेंट फक्त करपाची आनी आपणाचो जो पळय आसा ती भाजपाची, लोकांक पिशान काडपाची, ही टॅक्नीक आसा। कित्याक तेंचो एडमिनिस्ट्रेशन टोटल फेल, टोटल कॉलेप्स जाला। आनी हें हांवें परत एकदां आपल्या टीम कडेन हांवें काल हांवें पळयलें GCZMAचे जे अधिकारी येयल्ले तेंचें उतर सुटनासलें, आयज आमी पळयलें CTPचें उतर सुटना सारकें, आनी हांगा आमी पळयलें जाल्यार हांगा मनीसूच ना। म्हटल्यार जो कोण आसपाक जाय, तो देव कसो म्हणटा, तो देव म्हणटा तो थंयच ना। जी कर्तव्य आसलें की तो तेणेन एक्शन घेवपाचें आनी ह्या आमचे सगळे ट्रायबल भावांचे जे इश्यूज आसा ते अंडरस्टँड जावपाचे, हांगासलेच न्हू गोंयभरांतले तोच ना। सो हितून इतलें कळटा की हो सरकार जो आसा हो पूर्णपणान ट्रायबल विरोधी सरकार जाल्लो आसा। हो आयकुपाकूय रेडी ना, हो पळोवपाकूय रेडी ना, आनी उलोवपाकूय रेडी ना। हो सरकार म्हणटा कितें, आपूण व्हडलो, आपूण राजा आनी तुमी प्रजा, तुमी आमी कितें सांगता तें आयकया आनी तुमी जगमार आयकना, तुमी न्हिदा। आनी आमी कितें सांगतले, फाल्यां आपणाची योजना जी आसा, आपणाची एडवर्टिजमेंट टॅक्नीक आसा ती खोपयतले आनी आमी वयतले इलेक्शना टायमार पयशे वाडटले, कितें वाडपाक जाय तें वाडटले आनी निवडून येतले। सो हेकाच लागून हांव गोंयकारां कडेन परत एकदां सांगता, ह्या बीजेपी सरकाराचेर विश्वास दवरपाचें ना। आमची सदांच उठा म्हण गाकुवेद म्हण आमची सगळ्यांची मागणी अशी आसली, जो कोण कमिशनर जाता तो रिटायर्ड जज आसतो अथवा इट शूड बी सिनियर एडवोकेट। कित्याक हो हेजो जो स्टेटस जो आसा हायकोर्टाच्या जजाचो आसा। आनी हांगासर जाता कशें सांग, हांव डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागतां, मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की येन्ना जर तर तुमी आमकां हांगासर कमिशनर दिता, एसटी कमिशनर असो दिया की जेका हो बॅकग्रावंड आसा, न्हू की तुमचे पॉलिटिकल हांगासर अपॉइंटमेंट आसचे ना। वाय आय से पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट? बाप प्रकाश वेळी कमिशनर जालो हांगासर, लिगल हें कितें तेका एंटायटी कितें आसा, एकटो कोण शिरवयकर म्हणून जालो, लिगल एंटायटी कितें आसा। सो तुमी जर हे जर पळयलें काडून जर जायत, आतां सुद्दां कोण तरी त्यांच्या बदलो कोण तरी आसतलो बीजेपीचो कोण, जो डेस्क इंचार्ज आहा तेंची सांगलें की अजून जो पयलींचो आमचो एसटी चेअरपर्सन आनी कमिशनर आसलो तो आतां तेजे सीट आहा ते वेकंट जाल्ले आसा। आतां कितलेच म्हाका दिसता 1-1.5 म्हयनो जालो सीट वेकंट जाल्ले आसा आनी तो अजून चेअरपर्सन थंयसर ना आनी कमिशनरूय थंयसर ना, तर 2 पोजिशन थंय वेकंट आहा। सो आमी इनवर्ट केला लेटर, पण आमकां तो व्हडलो प्रश्न येता जेन्ना सरकार म्हणटा की तेंचे आदिवासीं कडेन रक्ताचे नाते ना आनी सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा, ते भावनीक नाते तुज्या पयलीं डिपार्टमेंटा कडेन कर। आतां नेवो ट्रायबल मिनिस्टर तेंकांय आयज मेसेज दिवंक सोदता की तुवें बेगीनच्या बेगीन हे सरकारा कडसून करूंक घेवंक जाय, आनी प्रमोद सावंताकूय सांगता की तुजे भावनीक आनी सामाजीक नाते तुजे डिपार्टमेंट आनी कमिशनर आहा तेंचे कडेन पयलीं कर। कमिशनर ना, चेअरपर्सन ना ट्रायबलांचो, आदिवासी तुमकां सांगता तुमचो कमिशनर आनी आमचो चेअरपर्सन ना, म्हणजे आमची ज्यो कागाळी आहा, कंप्लेनी आहा त्यो आमी जे सद्या सरकार डिपार्टमेंट फेल जाता, अत्याचार जाता आमचेर, तेन्ना हे कोर्टान आमी वयता, हे आमचे देवूळ कशें, देवळान आमचे देवूच ना जो आमचें आयकतलो तेचे कडेन आमी गायन घालता तोच ना, जाल्यार हे कसले ट्रायबल विरोधी सरकार, हो बीजेपी गव्हर्मेंट, हो ट्रायबल विरोधी सरकार। कित्याक आयज आमचो कमिशनर आनी चेअरपर्सनूच ना, आतां तेंच्यांनी सांगलां आमकां की ट्रायबल डिपार्टमेंटान वचून आनी हेका डायरेक्टराक मेळ म्हणून, CEO कडेन तो एडमीन पळयता, पण बेगीनचे बेगीन हे जे तेंच्यांनी आसा हे करपाक जाय। कित्याक सांग,
नाल्यार एवरी टायम ताईबाट रस्त्यार येतले आनी आपले ग्रेव्हन्सीस कोणाकडे मांडटले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.